Hi my YouTube family, welcome to my channel Vanessa Govan Vlog. सगळी कशी आहे बरे आहे न्हू सजमत तुम सगळी बरे आहे मू आम्ही बी बरे आहे ओके आणि आज हांव व्हिडिओ आज स्टार्ट करता आणि हांव आज तुमकां हांवें प्रॉमिस केलो न्हू गणेश चतुर्थी हांव कित डिफरंट अशें करून बी दाखयता मू फुलां व्हिडिओ बी सो आज हांव फुलां व्हिडिओ करता आनी हो मुगे व्हिडिओ न्हू मोस्ट रिक्वेस्टेड व्हिडिओ जायत टायम पयलीं न्हू म्हाका येयलोलें की व्हिडिओ फुलां व्हिडिओ बी कोर बी अशें कोन्न बी म्हूण ओके सो हांवें चिंतिल्लें टायमूय मेळनासलो न्हू सो आतां थोड्यांक गणेश चतुर्थी हॉलिडेज आहाय सो हांवें म्हळ्यार हांव तुमचे कडेन शेअर कोता म्हूण ओके सो आतां हांव पयलें दाखयता म्हाका कित कित लागत तें ओके वस्तू आनी मागीर फूल करपाक स्टार्ट करुया आनी हे मुगेलो मोस्ट मुगे लव्ड थिंग अशें करून कित्याक म्हाका न्हू लायक जाता फूल करपा आनी अशें करून कित्याक क्रिएटीव थिंग्स करपा न्हू म्हाका इतू मना खूश जाता ओके सो लेट्स गेट स्टार्टेड उलयना आनी चड ओके दाखयता तुमकां ओके फर्स्ट फ्रेंड्स आमकां लागतलें फोम ओके हें ग्लिटर फोम घेयला हांवें वीच इज 2 mm तें 2 mm फोम ओके आनी मागीर लागतो म्हाका मेन म्हणटा तें ग्लू गन ओके मागीर ही टेप लागतली कित्याक आमकां टेप जाय ती मागीर अशें करून तेका हें करपाक मागीर म्हाका जायो हो वायर जायो बारके वायर जायो ओके कित्याक तेका मागीर अशें करून भायर हें करूं पडटो न्ही सो तो वायर जायो नेक्स्ट म्हाका सिजर जायी सो सिजर आहा रेडी एक आयर्न जाय पडटलो सो हांवें मुगेलो ओल्ड वन आयर्न घेयला ओके सो तुमकां दाखयता हांव कितको करपा तें ओके सो आतां आमी पयलीं स्टार्ट करुया ओके सो फ्रेंड्स आतां आमी हें घेताय फोम शीट आनी आतां न्हू म्हाका 3 सो फ्रेंड्स आमी आतां हिंगा करपाक स्टार्ट कोताय सो म्हाका 3 सेंटीमिटर्स जाय ओके सो 3 by 3 सेंटीमिटर्स ते सो हिंगा हांव रुलर घेवन ते मार्क 3 मागीर हिंगा 6 मागीर हिंगा 9 ओके मागीर 12 आनी अशें करून ओके अशें करून तेका 3 by मागीर हांवें हेचो हिंगा कट करून दवरला सो हें अशें करून जातोलें स्क्वेर 3 by 3 ओके सो अशें करून स्क्वेर जातली सो आतां दाखयता तुमकां कशें करून करपा तें ओके आतां हिंचोय मोकोडे हिंगा एक्स्ट्रा आहाय ओके सो हांवें ऑलरेडी पयलीं करून दवरल्याय ती सो हें आहा अशें करून सो आतां तेका अशें करून एक फोल्ड दिवपाचो ओके अशें करून एक फोल्ड दिन तेका हाफान कट करपाचें आख्खें फूल न्हू आं ओन्ली हाफ दाखयता दोनी सायडीन आनी मागीर अशें करून फोल्ड करपा हें करून तेका मिडल अशें करून ओके सो अशें करून तेका 4 हें येतले पीसीस मोद करप ना ओके सो 4 अशें करून दिसता आमगेलें 4 पीस येतले अशें करून ओके आतां अशें करून तेका सायडींतल्यान मातशें अशें करून तेका एक पेटला शेप येवपा जाय न्हू सो एवरी हेका अशें करून कट करपाचें अशें करून चोय अशें करून हांवें तेजे एक सायडीन अशें करून कट केलें आतां दुसऱ्या वाटेन ओके चोय आतां दोनी वाटेन हांवें अशें करून तेका अशें करून केला इफ सम मे बी सारकें दिसती पडटा आसता तुमकां ओके चोय आतां एका आहा चोय तेका मातशें अशें करून आनी ए सायडीन कट करपाचें आनी हो पीस हितूंतू काडपाचो
सो दॅट एशको शेप येतो मग. ओके, सो हांव ही पिकोवन घेता. अशी आनी एशको कोन्न तेका एश कोन्न एक शेप येता तशें करूंक जाय. ओके, सो चोय फ्रेंड्स एशको एक शेप येयला तेका. ओके, विथ एशको दिसोता न्ही. सो आतां हें बी कोता. सो तेका आनीक पाट दाखयता तुमकां. एशको फोल्ड एशको करपाचें, स्लायड तेका हाफू एशको कट करपाचें. मिडल सोन न्हू आं, मातशें मिडला पयलें एशको चोय. आनी हें मागीर एशको हिंगा ए सायड आहा चोय थिंग मिडल मातशें तेका कट करून घेवपाचें. ओके, एशको. सो 4 एशको पीस येताय. सो आतां हांव तेका कट करून घेता. अशें आनी एशकोन एशकोन एशकोन. ओके, आनी आतां दुसरे सायडीन सोन एशकोन मागीर एशकोन मागीर एशकोन मागीर एशकोन. ओके, सो ही शेप येवपा जाय आमकां. आतां तेका हिंगा मिडल सोन एशको कट करपाचें ही शेप येवपा. ओके, आनी एशकोन चोय. एशकोन आनी एशको एशकोन आनी एशको. ओके फ्रेंड्स, सो चोय ही एशको शेप येयल्या. ओके, ते एक एक पेटल मातशें एश कोन्न आसोता बट हिंग मिडल न्ही. ओके, सो एशको आमगे शेप येवपा जाय. सो फ्रेंड्स हे 2 जाले. ओके, चोयला हे आतां चारूय आमगेले रेडी जाले. सो एश कोन्न न्हू हांवें जाय ते पयले रेडी करून दवरले. ते आख्खे फोम ते शीट आहलो चोय फोम शीट तेजे आख्खे हांवें एश कोन्न दवरलो आहाय रेडी. ओके, सो चोय हितू जाले ते एक फोम शीटाचे. ओके, चोय हे सगळे जालो आहाय आतां रेडी. ओके, सो आतां आमी हे मातशें एशको आयर्न गरम करून दवरया. ओके, सो फ्रेंड्स आमगेलो हो आयर्न आतां गरम जाला. सो आतां आमी एक एकू घेवन एश कोन्न तेका मातशें गरम करून घेवपाचो. आनी एक हांव घेता स्क्यूवर घेवन तेका एश कोन्न हें कोता. ओके, सो एश कोन्न गरम हें कोन्न तो आपशी मागीर पोटलो एश कोन्न. स्लो हें करपा जाय आं, तो चड गरम हर एश कोन्न गरम करप ना. ओके, सो तो मातशें एश कोन्न आसोन गरम आसतना तेका एश कोन्न एक शेप दिवपाची. ओके, चोय एश कोन्न. सो फ्रेंड्स एशको पेन्सिल घेवन तेका एक शेप दिवपाची. ओके, सो हांव ही सगळीं कोन्न घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां.
सो फ्रेंड्स हेचोय हांवें सगळें हे रेडी केले. ओके अशें करून ओके तुमकां जाय जाल्यार कित्यानू करूं जाता. एक पेन्सिल हांवें पेन्सिल घेवन अशें करून ताका शेप दिली. तें गरम जातचोय अशें करून कोन कोन ताका अशें करून शेप दिवप ताका. ओके आनी हेचो हे मुगेलें रेडी जाला आतां. आतां हांवें घेयल्याय हे बारीक वायर. ओके आनी हांवें ताका धाकटे कट केले हेचोय. ओके सो हे वायर घेयल्याय आनी म्हाका लागता ही टेप. ती टेप हांवें घेवन अशें करून एक टेपीन म्हाका हाफ करून घेता. ओके सो हे टेपी हांव कट कोता आनी आतां त्या टेपी अशें करून 2 पीस कोता तेजे हाफ कट करून घेता अशें आनी ताका मागीर ताका रॅप करपा जाय न्हू. मागीर थोडे न्ही अशें करून वायर येता तशें करून ग्रीनू येयले जाल्यार मागीर गरज ना. ओके सो हे अशें करून हांवें 2 करून कट करून घेयला. ओके आनी आतां हांवें मुगेलें हें ग्लू गन गरम करपा दवरला आनी आतां हांव आतां स्टार्ट कोत्तोलें करपा. ओके फ्रेंड्स हांवें मुगेलो ग्लू गन आतां गरम केला. सो आतां हांव एका अशें करून लायतलें एक एक हें घेवन एका अशें करून मातशें ताका इतें ग्लू लायन मागीर हांव ताका एक एक फूल घेवन ताका अशें करून तोपतलें. ओके अशें करून मागीर तुमकां जाय जाल्यार मागीर आनी इल्लेशें तितून भितर मागीर लावपाचें. चोय अशें करून ताका लायन घेवपाचें. ओके आतां दुसरें बी लायन घेता. चोय आनी एका तोपून घेता अशें करून. अशें करून ताका भितर घालून घेवपाचें. ओके ओके सो ही सगळीं हांव फ्रेंड्स कोन्न घेत पयलें. ओके आनी चोय फ्रेंड्स हें आमगेलें लास्ट वन. चोय अशें करून कोता ग्लू लायला आनी ताका अशें करून सेट करून घेता मोदें. ओके तुमकां जाय जाल्यार अशें करून घालून अशें करून ग्लू देखून लावपा जाता. ओके आनी ताका अशें करून हें करून घेवपाचें. आतां ही मुगेलीं सगळीं जालीं रेडी. फ्रेंड्स आतां आमी एका अशें करून हें पेपर हें करुया रॅप. ओके सो अशें करून घेवन ताका अशें करून ताका अशें करून सिजर घेवन कट कोता आनी अशें करून चोय फ्रेंड्स अशें करून जाता मागीर. ओके सो ही आनीकूय करून घेता.
सो फ्रेंड्स हांवें थोडेशें केलें सो आनी कोता आतां अशें करून ताका आख्खें एका लायन घेवपाचें चोय ओके सो अशें करून दोन लायत रावन अशें करून फूल कंप्लीट करपा जाय ओके मातशें टायम लागत ताका बट जाता कळ्ळें न्हू मातशें आतां मातशें स्टिकी बी जाता अशें करून ते टेपी हें आसत न्हू गम आसत न्ही तें मातशें त्रास जाता बट जाता इट्स फन ओके सो अशें करून घेवपाचें आख्खें बोट दुखोनूय बी येताय कोन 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 अशें करून आनी फ्रेंड्स हेंचो हें लास्ट वन आतां म्हगेलें जाता ओके सो हांवें सगळीं कोन काडलीं चोय ही टेप लायन घेयली तेमकां ग्रीन टेप ओके आनी आतां हें डन जालें सो फ्रेंड्स ही सगळीं आतां रेडी जालीं सो आतां तेमकां अशें करून बुके टायप करपाचो अशें करून घेवन सो हे आनी अशें करून बेंड करपाचें ओके आनी मागीर एका अशें करून रॅप करून घेवपाचें मातशें बेंड करपा ती आनी मागीर अशें करून हें करून बांदून घेवपाचें टेपीन ओके सो हें अशें करून घेवपाचें चोय फूल न्हू मातशें अशें करून लायन घेवपाचें ओके अशें करून सो हांवें थोडीं आनीकूय बी कोत्ताय अशें करून घेवपाचें 5 अशीं अशें करून बांदून घेवपाचें अशें करून चोय अशें करून ताका रॅप अशें करपाचें ओके चोय फ्रेंड्स ओके सो अशें करून आनी कोन्न घेता रॅप 5 घेवन कोत्ती ओके 5 अशें करून धाकटे बुके अशें करून जाताय ते मागीर अशें करून चोय आनी मागीर तेमकां बांदून सो फ्रेंड्स लास्ट वन जालें सो ही मुगेली रेडी जाला आतां तुमकां जाय जाय अशीं देखून घालूंक जाताय ना जाल्यार हेंचो हांव आतां एक आनी एक आयडिया कोतां सो अशें करून लावपा ती अशें करून ओके सो हें घेवपाचें टेप आनी टेप घेवपाची आनी ती हांव हाफान कट कोतां हाफ कोन्न कट कोता ओके कित्याक नाजाल्यार चोड जाता टेप बेश्टी सो ते बारीक आहाय न्हू ती फुलां तेका लागोन अशें करून हाफ करून घेता ओके आनी आतां ती अशें करून हें करून एक बुके अशें कोत्तोलें एकठांय कोता आतां ओके
ओके. सो आता अशें करून ही घेता आनी एकल्या अशें करून सोकला घाता आनी अशें करून तेका टेपीन अशें करून तेका एक कोता. आतां दुसऱ्या वाटेन हो दुसरो घाता अशें करून आनी तेका टेपीन एक कोता. ओके. आतां एका आनी अशें घाता. ओके. अशें करून दुसऱ्या एका अशें करून घाता. आनी एका आतां हिंग सोकला घाता आनी दुसरो बुके अशें करून हिंग सोकला घाता. ओके. मागीर अशें करून ओपन करपा जाता ती. सो हांवें एक बुके केला आनी आतां हांव दुसरो कोता. ओके. तुमकां जाय जाल्यार तितू घालूं जाता ओ दुसरो घालूं जाता. ओके. सो हांव ही पळय अशें करून घाता. अशें करून रॅप कोता. ओके. आनी हो इंत घाता अशें करून. आनी फ्रेंड्स हो लास्ट वन इंत घाता अशें करून मातशें सोकला. ओके. आनी तेका अशें करून रॅप करून घेता. सगळें अशें करून रॅप करून घेता. ओके. चोय चोय फ्रेंड्स आतां हें अशें करून मातशें भायर काडूं जाता. ओके. आनी आतां म्हगेलो हो बुकेचो रेडी जालो. तुमकां जाय जाल्यार सिंगल सिंगल घालूंक मेळटा नाजाल्यार अशें करून आनीकूय करूं जाता. ओके. चोय आनी आमगेलो फ्लावर्स आर रेडी. सो अशें करून हांवें पिंकान केल्लें चोय पिंकान केलां बट तेंकां हांवें रॅप करूं ना चोय अशें करून. ओके. आनी हिंगा हांवें व्हायटानूय बी केलां चोय. ओके. सो ही मुगेलीं फुलां जालीं रेडी. सो फ्रेंड्स ही मुगेलीं फुलां तुमकां केशी लायक जालीं बी सगळें म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगाय आनी कोणाकूय कितें अंडरस्टँड बी जालें ना प्लीज म्हाका कमेंट कराय. ओके. हांव सांगता तुमकां. आनी ही फोम शीट्स न्हू खंयच्या स्टेशनरी शॉपार मेळटा ऑनलायन मेळटा तुमकां जाय तींग घेवपा जाता. फोम शीट आनी टेपूय बी ग्रीन टेपूय बी सगळें मेळटा. ओके. सो तुमकां मुगे हो विडियो केश लागला म्हाका सांगाय आनी तुमकां अशें करून आनी फुलां विडियो हांवें केलोलो जायो जाल्यार म्हाका कमेंट कराय. म्हाका एटलिस्ट 5 to 10 कमेंट्स तर येल जाल्यार हांव आनी विडियोज कोत्तोलें ऑन फ्लावर्स. ओके. सो फ्रेंड्स हांव हो विडियो आतां हिंगा एंड कोतां. तुमकां मुगे विडियो लायक जालो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय मुगे चॅनलाक सबस्क्रायब कराय आनी आजून कोण सबस्क्रायब केलें ना प्लीज डू subscribe to my channel and support me. See you all in the next vlog. Till then, tata, bye bye, Deo bor kuru, mogasu, and keep smiling.